GCDMA येयला, कितें आशिल्लें कारण? ते आयज आमी डायरेक्टराक मेळ्ळो पयले, डायरेक्टर ऑफ एनवायरमेंट क्लायमेट. कित्याक CZMP plan 2019 हेजो एक नोटीस येयला फ्रॉम BDO to पंचायता आनी पंचायतान नोटीस मारल्या. तिंगा तांकां ऑनलायन तेमकां इमेलाचेर तेजो हो प्लॅन, ड्राफ्ट प्लॅन आयलो आनी हो ड्राफ्ट प्लॅन तेजी सजेशन लोकांक दिवचें विथ बाय 20th म्हूण. आनी 6 दीस दिल्ले. आतां 6 दिसां आमी तो हें दिवपाक जायना, सो ताका लागून आमी टायम मागपाक येयल्ले. जेन्ना 2011 CZMP करता तेन्ना आमचो सगळो लोक एकठांय जावन, पंचायत लेवलाचेर लोकांक एकठांय जावन आमची रिवर्स जाला, जे कोण वेडले पडटा तांकां आंबेली, आसोलना, चिंचण सेप सेपरेट तें प्लॅन करून सबमीट केल्ले आनी थिंग मार्क केल्ले सगळे नुस्त्याक, खंय नुस्त्याक जाता, खंय आरयो दवरता, खंय झाडां दवरता, खंय थिंगा तिसऱ्यो जाता, कालवां जाता, ह्यो सगळ्यो आयडेंटिफाय करून मार्क करून दिल्ले. पूण त्यो तेन्ना वोद येयलां, वोद येवंक ना. आनी तो 2011 प्लॅन आहलो, तो 2022 नोटिफाय जाल्लो. सो आतां 2019 आहा, तो तो नोटिफाय करपाक आतां सजेशन घेवपाक तेमी शॉर्ट टायम दिला. पब्लीक कन्सल्टेशन ना, लोकांक टायमूय मेळना. ताका लागून आमी येयल्ले आमकां टायम दी म्हूण, टायम दिवपाक. सो आतां आमी डायरेक्टरान एक एश्योरन्स दिलां, कितें कांय मिसअंडरस्टँडींग जालां, मिसकम्युनिकेशन जालां BDO कडेन. तो म्हणटा BDO suggestion मागली, लोकांक न्हू. सो लोक BDOन लोकां पंचायतान तें धाडपाक नाका आहलें म्हणटा नोटीस. सो तो म्हणटा आतां कन्सल्टेशन आमकां टायम दितलो, जाय जाल्यार ती कोणा ऑफिशियलूय येवन तुमकां एक्सप्लेन करतले आनी जाय तितलो तुमकां टायम मेळटलो म्हणटा. आनी पब्लीक हियरींग जालें, जो प्रोसेस आहा CZMP plan करपाचो, तो प्रोसेस तो फॉलो करता म्हणून हें एश्योरन्स ताणें दिलां. पण अशें एकदम सडनली, एकदम कमी टायम दिवपाचो आनी लोकांक पिशेन काडपाचें, अशें खंय तरी चल्लां. जायते लोकां सगळ्यांक आबूज केलो. 6 दीस येदो व्हडलो प्लॅन आनी आमची न्हंय आहा ती आमची रिवर साल म्हणटा ती, आज सगळो लोक ते न्हंयचेर आपलो लायवलीहूड आपलो जगता. थिंगा तेजेर. जगता थिंगा. जावं तिसऱ्यो जाता थिंगा, कालवां जाता, नुस्त्या म्हणल्यार आख्खो वर्साक आपल्या बाराय म्हयने कितें ना कितें एक्टिविटी जावन थिंगा कितें तेंचे तेंच्या लायफान कितें जोडपाक मेळटा थिंगा. तांकां कितें डिस्ट्रॉय करपा खातीर कितें तरी प्लॅन्स आसा अशें तो दिसता. आतां आतां एरिया ते हेका मारमागो पोर्ट ऑथॉरिटीकूय दिल्ले आहा, त्यो रिवर तांकां दिल्ले आहाय. आतां थिंगाय तेंगे तेम कितें मार्क केलां तेंय आमकां कळपाक जाय आहलें. लास्ट टायम आमी तें मार्क केल्लें काडून गेलोलें. सो कितें लिपोवपाक सोदता तें आमकां खबर ना. हे शॉर्ट टायम दिता म्हणटा, तें कितें लिपोवपाक सोदता. लिपोवपाक सोदता. नाल्यार तो बरे भाशेन जायतो टायम दिलो, लोकांक आपली सजेशन दिवपाक मेळटा. सो आमकां आतां कळ आतां ऑलरेडी प्लॅन, ड्राफ्ट प्लॅन आतां पंचायतान पावलो आहा. सो आतां आमी पंचायताक सगळें घेवन तो पंचायताक कितें कितें आहा तें आमी स्टडी करतले आनी लोकांकूय सांगतले आमी जे तो घेया आनी स्टडी करात आनी कितें आतांच प्रोसेस स्टार्ट करात म्हूण. कित्याक जेन्ना पब्लीक हियरींग जातली वो जेन्ना सजेशन दिवपाक मेळटा तेन्ना आमकांय इजी जातलें, कित्याक एक एक विलेजाचो एक एक सेपरेट मॅप आमी दिवपाक जाय. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.